गाईज आज हांव केरलाचे वेडिंग फिस्टाक स्पेशल कॅबेज भाजी करता। केरलान कितले खूब डिस्ट्रिक्ट्स आसा न्ही, सगळे डिफरंट डिस्ट्रिक्ट्स डिफरंट तरेचे कॅबेज भाजी करता। पूण त्रिवेंद्रमाची ही जी वेडिंग स्पेशल कॅबेज आसा पळय न्ही, ती सामकी मस्त लागता। आनी हांव आज तोच स्पेशल रेसिपी तुमच्या फुड्यान आज हांव हाडटा। ओके, तर ताका आमकां जाय हें पळय कॅबेज जाय आनी कॅबेजीन भाजयेन जेन्ना आमकां कोकोनट मिक्सचर जाय न्ही, ते कोकोनट मिक्सचराक लागून हें पळय हांवें एक 4 स्पून कोकोनट ग्रेटेड कोकोनट घेतला, 2-3 लसुणाची कलयो घेतल्या, करपील घेतला। ओके, आनी हांगासर हें पळय चिली पावडर आसा थोडी आनी थोडो टर्मरीक पावडर। फोडणी मारपाक हें पळय हांगासर सासवां घेतल्या आनी हें उरद दाल पळय, उरद दाल एक 1/2 स्पून नाजाल्यार 1 स्पून उरद दाल घेवपाक जाय। आनी रेड चिलीज आसा एक 2-3 घेतल्या। आनी हेच्या बरोबर जाय म्हणटा ते हें पळय एक ओनियन, एक व्हडलो ओनियन घेतला हांवें, कांदो घेतला, कापून घेतला, थोडी करपील आसा आनी 2-3 ग्रीन चिलीज आसा। आतां हें कॅबेज कितले किलो म्हणटकीर हांवें ते किलो बी कांय पळोवंक नासलें। हें कॅबेज आतां आमकां एक 2 जाणांक 3 जाणांक खावपा मेळटलें। भाजी करून येता तेन्ना हेजी जी इतली क्वॉन्टिटी आसा पळय न्ही, ती मातशी कमी जाता करून येतकीर। म्हणटकीर हे सगळे तीख आनी लसूण बी सगळे आमचे कॅबेजीची क्वॉन्टिटी तुमी कितली घेता तेच्या बरोबर म्हणजे त्याच्या अनुसार घेवपाचें आसता। ओके, सो दीस इज कॅबेज। हे कोकोनट मिक्सचराक लागून आमी हे घेतला, प्लस हे चिली पावडर आनी टर्मरीक पावडर जाय। फोडणी मारपाक हे उरद दाल आसा, सांसवां आसा आनी चिलीज आसा। आनी हांगासर हेतून फोडणी मारून जाले काय तेतून घालपाचे हे व्हडले कितें ते कांदे, एक कांदो व्हडलो घेतला, करपील आसा आनी हांगासर ग्रीन चिलीज आसा। ओके, सगळ्याक पयलीं आमी कोकोनट मिक्सचर करून दवरपाक जाय। हांवें जे दाखयल्ले पळय न्ही, कोकोनट ताच्या बरोबर 2-3 लसुणाची कलयो दवरलेल्यो आनी थोडे करपील, हें आमी तिनूय इनग्रेडियंट घेवन क्रश करून घेवपाक जाय मिक्सरान। क्रश करपाचें उदक ओतयनासतना 2-3 फावट ऑन ऑफ करीत जाल्यार ते क्रश जाता। ओके, सो हे क्रश केल्ले कोकोनट अशें दिसता हें पळय, हेतून कोकोनट आसा, करपील आसा आनी 2-3 लसुणाची कलयो आसा, तितलेंच। ओके, आमी हें पळय आतां पॅन दवरलेलें, पॅनान आमी हांवें कोकोनट ऑयल घातला। कोकोनट ऑयल घातले की मागीर हांवें तितून फोडणी मारपाक जी आमी सांसवां दवरलेली, उडदाची दाळ 1 स्पून दवरलेली आनी ग्रीन चिलीज ते पळय आतां फोडून आयले काय मागीर तितून आमी हें मिक्सचर घालपाक जाय। एक आमी व्हडलो कांदो घेतला, ग्रीन चिलीज आसा आनी करपील आसा, हें घालपाक जाय। आनी मातशें स्टर करपाक जाय। हें स्टर करपाक जाय मिडियम फ्लेमार दवरपाचें आनी अशें स्टर करीत रावपाक जाय। हे स्टर कितले वेळ करपाचें म्हणजे हे ओनियन जे आसा पळय न्ही, तो लायट ब्रावन कलर मातसो जावपाक जाय, करपूंक जायना, फक्त लायट ब्रावन प्लस व्हायट हेजे दोनाय भितर मिक्स, म्हणजे लायट ब्रावन प्लस व्हायट कलर दिसपाक जाय भितून, म्हणजे तितलोच तो फ्राय करूंक जाय। तर लो फ्लेमीर दवरून तुमी फ्राय करपाचो। ओके, कलर जेन्ना चेंज जाता तेन्ना दाखयता हांव। हें पळयात आतां हे ओनियन जे आसा पळय न्ही, ब्रावन व्हायट मिक्स आसा पळय, मातसो लायट ब्रावन कलर जालो पयलें न्ही, अशें इतलें जाता पळय न्ही, हें अशें जेन्ना टेक्स्चर आसता आमच्या ओनियनाचें, ते टायमार आमी कितें करपाचें, कॅबेज जे आसा आमी कट करून दवरला तो कॅबेज घालपाचो। ओके, हें पळय हांवें कॅबेज घातला आनी मीठ ॲड केला, हांवें ना सॉल्ट ॲड केला। आनी हें जें आसा पळय न्ही, ते कॅबेज आतां अशें स्टर करीत रावपाक जाय थोडो मिनट, म्हणजे 3 मिनट जाले काय परत स्टर करपाक जाय, आनीक 3 मिनट दवरपाक जाय, प्लस स्टर करपाक जाय। अशें करून हे कॅबेजाचो टेक्स्चर जो आसा पळय न्ही, फ्राय जावन येवपाक जाय, म्हणजे डार्क ब्रावन आनी तसो कलर येवपाक नाका, म्हणजे हे जे सुकलेले भशेन दिसपाक जाय। आतां हे वॉटरी दिसता न्ही मातशें, हे वॉटरी जे आसा पळय न्ही, ते मातशें टेक्स्चर ड्राय जावपाक जाय। ड्राय जाले काय मागीर आमी बाकीचे मसाले कितें आसा पळय न्ही ते घालपाक जाय। ओके,
आता आमी एका ड्राय करूया मातसो. हे पळय आतां अशें ड्राय जाला. आनीक ड्राय जावपाचें आसा. तरी पूण कळ्ळें न्ही टेक्स्चर पळय तो भिजलेलो भशेन आसलेलो पळय, वेट आशिल्लें न्ही कॅबेज आमचें तें आतां हे पळय मातशें न्ही बरेंच ड्राय जालां. आनीक ड्राय जावपाची आसा. हे पळय आतां बरें ड्राय जालां हें कॅबेज. आतां कितें करपाचें, हेतून आमी जे कोकोनट मिक्सचर आसलें पळय न्ही, सॉरी कोकोनट मिक्सचर न्ही, पयलीं हितून आमचे रेड चिली पावडर आनी हल्दी पावडर आमी जे दवरलेले पळय ते घालपाक जाय. ओके. आनी अशें मिक्स करपाक जाय. मिक्स एक 40 सेकंड्स मिक्स केले काय मागीर हाजे वयर आमी कोकोनट मिक्सचर घालपाक जाय आनी परत मिक्स करपाक जाय. पळय कोकोनट मिक्सचर हांवें हांगा करून दवरला पळय तें आतां आमी कॅबेजान घालपाक जाय. ओके. हे पळय हांवें घातलां आनी आमी हें आतां मिक्स करपाक जाय. धांपून दवरपाकूच जायना. प्लीज टेक केअर. विसरूं नाकात कॅबेजाची भाजी जी आसा पळय न्ही ती आमी धांपून दवरपाक नाका. ही भाजी जी आतां हांव करता पळय ट्रिवांड्रम स्पेशल ती धांपून दवरपाक जायना. अशेंच दवरपाक जाय. मिडियम फ्लेमाचेर दवरूंक जाय आनी आनीक ड्राय करपाक जाय. ड्राय सामको पावडर कसो येतलो तितल्या म्हणसर करपाक जाय. म्हणजे सामको पावडर न्ही, सामको करपून उडोवपाक जायना. मिडियम टू लो फ्लेमान दवरपाक जाय आनी अशें स्टर करीत रावपाक जाय. आतां स्टर करीत रावपाक जाय मातशें कित्याक सांग, नाजाल्यार तें सकयल चिपकतलें कारण कोकोनट घातला न्ही म्हणून. ओके. म्हणटकीर आमी आतां अशें स्टर करीत रावपाक जाय. 1 मिनट दवरात बट स्टील टेक केअर की ते सकयल कितें म्हणटा आय एम सॉरी करपूंक जायना. ओके. हें पळय फायनली आमची कॅबेजाची भाजी तयार जाली. पळयल्यार सामकें ड्राय आसा. हेतून उदक कांय ना, मॉइश्चर कांयच ना, फक्त सामको ड्राय आसा. अशें टेक्स्चर मेळपाक जाय आमकां. अशें टेक्स्चर. ओके. आनी हे कॅबेज जे आसा पळय न्ही हांवें हातीन कट करूंक ना, चॉपर धरला, वेजिटेबल चॉपर मेळटा पळय त्या चॉपरान हांवें केलां म्हणून इतले बारीक बारीक कॅबेज मेळ्ळा. हातीन करीत जाल्यार इतली बारीक मेळना. ओके. सो ना आतां बारीक करपाकूच जाय अशें कांय इम्पॉर्टंट ना, पुणून अशी जर पावडर भशेन जर भाजी आमकां मेळोंक जाय जाल्यार तशें बारीक बारीक शिनूंक जाय. ओके. हातान शिनता जाल्यार बारीक बारीक शिनूंक जाय, नाजाल्यार चॉपरान कट करपाचें. पळयलें. दिस इज हाव द टेक्स्चर लुक्स अँड इट इज सो टेस्टी. सामकी बेस्ट लागता कॅबेजाची ही भाजी. आनी हांगासर केरला फिस्टाचो एक रेसिपी ह्या विदाउट दीस रेसिपी केरलान फिस्ट जायना. आनी दिस इज स्पेशली फ्रॉम ट्रिवांड्रम डिस्ट्रिक्टांतलें स्पेशल. ओके. सो आतां हांव हें बावलान घालून दाखयतां. हें पळय हांवें बावलान घालून दवरला. दिस इज आवर कॅबेज भाजी. सामकी टेस्टी आसा. सगळे जाणांनी ट्राय करपाक जाय. ओके. चड वेळ लागना. व्हिडिओ मातसो चड वेळ लागलो बिकॉज हांव स्टार्टींग करता म्हणून, पूण इतलो वेळ लागना ताका. बरोच टेस्टी आसा. सगळे जाणांनी ट्राय करपाक जाय. ओके. आनी तुमचे कमेंट म्हाका यूट्यूबाचेर घालूंक जाय. कशें लागले, टेस्टी असले काय, तुमकां कितें स्पेशल कितें सांगपाचें आसा जाल्यार ते सुद्दां कमेंट करपाक जाय. आनी सगळे फ्रेंड्सांक, रिलेटिव्सांक, सगळे जाणांक शेअर करपाक जाय एंड सबस्क्रायब करपाक जाय. ओके. हे पळय हांवें आतां ही कॅबेजाची भाजी जी आसा पळय न्ही ते पळय रायसाचे बरोबर घेतला. अशें आमी घेवपाक जाय आनी मस्त अशें. हे पळय सामकी टेस्टी भाजी आसा. ओके गायज, ट्राय करात आनी बेगीन म्हाका कमेंट करा.